दुखापतपणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान दोन वसूलदार आनी वायटोळी मनशां जेजू उलयता तें आयकून ताचेशी येतालीं आनी फारिजीव तशें धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटोव्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे बरोबर बसून जेवता खाता. देखून ताणें तांकां अशी एक वपार सांगली, तुमचे मदलो कोण एक 100 मेंढरां आसुल्लो मनीस तातूंतलें एक मेंढरूं सांडत जाल्यार ती न्हय रानांत सोडून एक सांडलां तें मेळसोर ताका सोदूंक वचनासतना रावत. आनी तें मेळ्ळ्या उपरांत तो खुशाल जावन ताका खांदार मारता आनी घरा पावतच इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजें सांडलेलें मेंढरूं मेळ्ळें म्हूण म्हाका परबीं दियात. तेच भाशेन हांव तुमकां सांगतां, जिवीत बदलपाची गरज नासलेल्या न्हय बऱ्या मनशां पासत संतोश जाता, त्याहून अदीक एक वायटोवो मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार स्वर्गार संतोश भोगतलो. वो रुपयाचे 10 नाणे आसुल्ली कोण एक बायल तातूंतलो एक सांडत जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारून मारून तो मेळसोर मेहनतीन सोदिनासतना रावत. आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ती आपल्या इश्टिनीक आनी शेजानीक आपोवन म्हणटा, म्हजो सांडलेलो नाणो म्हाका मेळ्ळो म्हूण म्हाका परबीं दियात. तेच परी हांव तुमकां सांगतां, एक पातकी मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार देवाचे दुतां मदें संतोश भोगतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे सांडप, सोदप, मेळप आनी खुशाल जावप सुरवातेक म्हणलां तशें आमच्या सगल्यांच्या जिवितांत केन्ना ना जाल्यार केन्ना घडलांच. भाव भयणीनो, सांडप म्हणटा तेन्ना कोण सांडला वो कितें सांडलां वो कितें सोदता. सोद सर्च म्हणटा ती जायते भाशेची आसा. सोदपाक पडटा कोणाक जें तुजे लागीं आसलें आनी आतां तुजे लागीं ना. सांडलां हाका म्हणटा सांडलां तें सोदप. जशें आयच्या ह्या शुभ वर्तमानान ह्यो वपारी आमी आयकुल्या. हें मेंढरूं त्या मनशाचें 100 मेंढरां बरोबर एक मेंढरूं तें सांडलें सोदूंक गेलो. तो नाणो ते अस्तरेचो तोय सांडलो, पूण तिच्याच घरांत सांडलो. तिणें सारून घेवन सोदली आनी तिका तो मेळ्ळो. खुशाल जाली. भाव भयणीनो, आमच्याय जिवितांत कोण आमची मनशां वो आमच्यो वस्तू जायते पावटी सांडटात तेन्ना आमी हे भाशेन सोदता. आतां ह्या दिसांनी गुजराताक कितें जालां तें आमी आयकलां. मोरबी ब्रीज म्हणटात ती मोडली आनी लोक उदकान पडलो, नदीन पडलो. सर्च ऑपरेशन सुरू जालीं. ही सर्च ऑपरेशन सुरू करता आसतना जायतीं जाण जीं कोण जिवीं आसलीं तांकां साल्वार केलीं. सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन्स जाल्यार ही सर्च करता आसतना, ही सोद करता आसतना जायतीं मेलोलीं मनशां मेळ्ळीं, तांकांय वयर काडलीं. आनी त्या उपरांत सोद तांणी बंद केली. कित्याक आनी कोण ना, मेलोलीं बीन ना, जिवीं बीन ना. जीं कोण आसलीं त्या जाग्याचेर तांचीं नांवां जरी तर आसत आनी तीं जरी तर मेळूंक ना जाल्यार ते परतून सोदतले. म्हणटच ही सोद जीं कोण आसलीं आनी तीं आतां ना तांकां सोदप. आनीक एक भाशेची सोद आसा. ती सोद भोव करून आमच्या एकेडमीक संवसारान घडटा. रिसर्च. म्हाका खबर ना आसा काय ना तें, पूण खंय तरी आसपाक जाय अशें हांव जाणा आनी ह्या पासत हांव सोदतां. पुस्तकांनी सोदतां, बरयल्लें आसा तें लिटरेचरान सोदतां. ओ जे कोण लोक जाणात, थळावे लोक, लोकल्स,
तांकां कसली तरी माहिती आहा त्या वस्तूची व त्या जाग्याची व ते घडणेची, जाल्यार तांचे लागीं सोदप. ती सांडूंक ना, ती आसा, पूण ती आसा ती हांवें सोदपाक जाय, जरी तर म्हाका रिसर्च करपाक जाय जाल्यार. भाव भयणीनो, हे भाशेन आमच्या जिवितान आनी देवाच्या जिवितान आमच्यान पळोवंक जाता. आयचो जबाब आमी म्हणटा हांव सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोशभरीत जावं. सर्वेस्पर देव सांडूंक ना, तो सांडटा, तो सांडना. पूण हीं काळजां, मनशाची काळजां जी सोदतात, हो जो देव, हो एक ट्रेजर आसा येदो व्हडलो, ताका सोदतात तीं सुभागी, कित्याक तो तांकां मेळटलो. जाल्यार दुसरे वाटेन असली सोद आसा जी सांडलेलीं आसात. आमचें कितेंय सांडलां वो आमी कोणूय सांडल्या जाल्यार ज्या मेरेन आमी मेळटा तो वेळ जेन्ना आसा तेन्ना कितें घडटा काय आमकां, जावं आमचो कोण सांडला, आमचें कितें सांडलां, वो आमीच सांडलेलीं आसा, कोणें तरी म्हाका सोदल्यार पुरो. ह्या वेळान भितर कितें घडटा काय, आमी सगळीं धाकटीं आसतना आनी आतां पासून थोडीं जाण घडये हायड एंड सीक म्हणटा ती गेम खेळ्ळ्यात. लिपच्यांनी खेळ्ळ्यात तुमी? लिपून खेळ्ळ्यात लिपच्यांनी? जेन्ना तूं लिपताय आनी तुका सोदपाक जो डॅनर आहा तो सोदूंक भोंवता, तेन्ना कितें जाता तें पळयलां? आमी आनिकूय लिपता. सांपडत जाल्यार हांव डॅनर जातलों, ह्या पासत हांवें लिपोंक जाय. लिपपाच्यो बऱ्यो आयडियाज खंयच्यो आसात, कशे भाशेन हांव दिसचो ना, वो दिसलो जाल्यार पासून वचून पयलो टिपो करपाक जाय. ह्यो सगल्यो आयडियाज, ह्यो सगल्यो ट्रिक्स ज्यो आसात गेमीच्यो, त्यो आमी शिकून रावता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी आमच्या जिवितान सांडटा आनी आमकां कोणूय सोदता, तेन्ना दोन भाशेचें आसा, हांव मेळ्ळ्यार पुरो काय हांव मेळना जाल्यार पुरो. देवा सवें अशेंच आमी घडये करता. आमी जायते फावटी लिपता, कित्याक जें कितें हांव करता देवा मुखार वो देवाच्या दोळ्या आड तें सांपडना जाल्यार पुरो, देवाक कळना जाल्यार पुरो, हांव पातक करता म्हूण लिपून करप. देखून देवाक मेळप ना, मेळत जाल्यार कळटलें, मेळत जाल्यार हांव सांपडटलों, लिपून रावप. दुसरे वाटेन आमी देवाक देव जेन्ना आमकां सोदता तेन्ना आमी रावता आनी मागता देवा लागीं, हांव सांडलां जिवितान, हांव म्हज्या पातकान सांडलां, हांव म्हजो निर्णय घेवपाक सांडलां, वो कोणें तरी म्हजेर आनी कितें आड घालून म्हाका सांडयला, वो हांव जिवितान हारलेलो आसा, म्हाका देवान सोदून काडल्यार पुरो, देवाक हांव मेळ्ळ्यार पुरो. दोनूय वाटेन आसा. जाल्यार देव आमचें सवें कशे भाशेन करता? देवाक आमी सगलीं जाय. देखून सांडो वो बेस्तो आसो, देव आमचे सोदीक येता. आनी सोदीक येवपाचें कारण फकत इतलेंच, देव आमचो मोग करता आनी आमकां जिवीत दिवपाक सोदता, आमकां खुशाल दवरपाक सोदता. आनी हे आपले खुशालकायेन जेन्ना आमी देवाक मेळटा, देवाय सवें खुशालकाय जाता. ही खुशालकाय देव वांटटा ताच्या दुतां ताईं. ह्या पासत आमी आयच्या ह्या दोनूय गोपारींनी आयकलां, जेन्ना ताका ताचें मेंढरू मेळ्ळें, तो खुशाल जालो आनी आपल्या घरा येवन ताणें सगल्यांक शेजाऱ्यांक इश्टांक सांगलें. ते वस्तोरेक आपलो नाणो मेळ्ळो, तिणें आपल्या इश्टिनीक शेजानीक आपयली आनी तांकां सांगलें म्हजो नाणो मेळ्ळा. म्हणटच ही खुशालकायेची खबर ताणें वांटली. सांडलेले मनीस असलेय आसात जे घडये शिकलेले आनी जे आपणाच्या जिवितान जाणा हांव कोण, हांव खंय तावन आयला, म्हजो बॅकग्रावंड कितें. जशें हाच्या पयल्या वाचपान आमी बागेवन पावलूच्या जिवितान आयकलां. तो जाणा हांव जुदेव, तो जाणा सुमृतीन हांव एक फारिझेव, तो जाणा आपूण कितें करता. तो जे क्रिस्तांव आसात वो जेजूचो पाटलाव जाणी केला, ही सभा घडलेली आसा, तांकां दुमाळो दिवपाचें म्हजें काम आनी हांवें तांकां दुमाळो दिला, तो जाणा. आनी जाणा जावन तो सांडला. तो देवाक सोदूंक वचूंक ना, तो सोदूंक वेतालो जे कोण क्रिस्ताचे पाटलावदार आसा तांकां पिडापीड दिवंक. पूण त्या वेळार देव ताका सोदता, देव ताका वाटेर भेटता. तूं कोण सोमया? हांव जेजू क्रिस्त, जाका तूं दुमाळो दिताय. आनी सांडलेलो तो पावलू मेळ्ळो. तर भाव भयणीनो, आमच्याय जिवितान असलें सांडप सोदप जायतें आसतलें. घडये तूं सांडलाय,
जाल्यार देव तुका सगल्या वेळार सोदता म्हूण जाणा जाव. जरी तर तुजें कितें सांडलां जाल्यार तूं सोदीत रावता तेन्ना तुका तें मेळटलेंच म्हूण विस्वास दवर. आनी जीं कोण सांडल्यात आनी एकामेकाक सोदतात, सांडलां तें सोदून मेळो पासून ज्यो वस्तू आमच्या जिवितांत घडटात तातूंतल्यान आमी शिकुया. जायत्यो वस्तू आमी तातूंतल्यान शिकपाच्यो गरज आसात, बो करून आमच्या संबंदां विशीं, आमचे लागीं जें कितें आसा ताचे विशीं, आनी जें कितें आमचे लागीं आसा तें आमी कशे भाशेन सांबाळप आनी कशे भाशेन बेपर्वा करप ना एकामेकाची आनी आमच्या वस्तूंची, तें आमी शिकूंक आमकां एक सयेक. तर हो सयेक घेवन आतां आमी सोदूंक नाका ती वस्त म्हणजे ती घडणी ह्या आल्ताराचेर घडटा. आनी ही घडणी आमी सदांच जाणाव. हो जेजू ह्या साद्या उंड्या आनी सोऱ्यान आपलें मांस आनी रगत आमकां करून दिता. तर आमी जेजूक भेटूंक आनी आमकां जेजू सवें सदांच चिटकून रावूं. जशें भाग्यून पावलून म्हणलां, जरी तर म्हाका क्रिस्त मेळ्ळो आनी ताचे भितर जरी तर हांव आसा जाल्यार म्हाका आनी कांयच नाका. जाल्यार हो सोयेक आमकां ह्या आल्ताराचेर ह्या उंड्या सोऱ्यान जेजूच्या मांसा रोगताचे मिसळ बदळणेन आमकां तो मेळटा. तो आमकां मेळ्ळो, ताका आमी चिटकून रावलीं जाल्यार आमकां आनी कांयच नाका. गायन घेऊया. C6 पेज नंबर 30. C6. बागेतल्या फुलांमध्ये रानातल्या साळामध्ये तुझ्या उदाहरणात Jesucia calza sove, betoi tam calis moce. तुझ्या उदाहरणात Jesucia calza sove, betoi tam calis moce. म्हज्या भाव भयणीन म्हजें तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुझ्या आपले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाटके पवित्र सुबेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. कोनवळ्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मळ भेटवणी तुजे मुखार चडूं. तिका लागून तुजे सुबां काकलुतीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्विदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलाय. पातकांतली आमकां सडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता तांकां सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपर गोठुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन. सांडप, सोदप, मेळप आनी खुशाल जावप आमच्या जिवितान घडत आसतलें जाल्यार आमी देवाक भेटूंक आनी देव आमकां मेळ्ळा तेन्ना देवाक आमी चिटकून रावूंक आमकां कृपा मागुया. बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो दी आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिना तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन वतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुट्टोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सोमयाची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. जेजू बऱ्या गवल्या, जेजू स्वामीक बोल्या, सोर्गीतांतून देवलोय, सोदू म्हाका आयलोय. जेजू बऱ्या गवल्या, जेजू स्वामीक बोल्या, सोर्गीतांतून देवलोय, सोदू
तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुज्या दर्शनान म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आनी दयाळ देवा, तुजें देवीक बळ आमच्या जिवितान अदीक अदीक परजळशें कर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणान तुवें आमकां परतून जिवान आनी घोटायेन भरल्याय. तातूंत भासायिल्लें सर्गीचें सूख जोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गायन घेऊया F12 पेज नंबर 91. F12. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल जा, देवा शांती भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया, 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 हालेलुया. वाटून घेतला उंडो सोरो, एका स्थळ्यान आमच्या देवा, कुशालकायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशालकाय जा, देवा शांतीन भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया, हालेलुया.